Sherwabi Production. This is Sherwabi Production. सुप्रभात. मरणांतल्यान जाणी जीव जगयली, स्वातंत्र्याची फुलां फुलयली. तुमीच रोयल्या रान फुलां, आमी राखपाचें काम. तुमकां हो सलाम आमचो, तुमकां हो सलाम. समेस्त गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांक जाणें आपलें जिवीत स्वातंत्र्या खातीर झरयलें. जिवाची पर्वा करिनासतना स्वातंत्र्याच्या हणपणान आपलें सर्वस्व समर्पण केलें. ज्यांच्या बलिदानात ही भूंय पवित्र जाली, आमचो सगळ्यांचो फुडार परजळीत जालो, त्या विरांक नवळाईचें अभिवादन नमन करता. तशेंच गोंय मुक्ती दिसाची उर्बेभरीत परबी दिवन ह्या सुवाळ्याक सुरवात करता. सुरवेक ध्वजारोहण जातलें. प्राचार्य माडोळकर सरा लागीं मागता मानेस्तां ध्वजा मुखार घेवन येवचें. तशेंच फुडल्यो सुचोवण्यो दिवचे खातीर अमेय बेतकेकर सर. खड़े होंगे, खड़े हो. बड़े पिछड़ा, बड़े सावधान. तिरंगे को सलामी देगा, सलामी दे. 1 2 3 1. बैठेंगे, बैठ. डिसेंबर 1961 दिसा 450 वर्सांची काळखी रात सोंपोवन गोंयकाराच्या जिणेंत नवी फांतोड उदेली. गोंय मुक्ती संग्राम हो भारतीय इतिहासांतलो स्फूर्तीदायक तेजस्वी काळ. मुक्त गोंय आयज 60व्या वर्सान पदार्पण करता. अभिमानान उलोवपाचो हो खीण, आनंदोत्सव साजरो करपाचो हो दीस. ह्या सुवाळ्याक लाभिल्ले मुखेल सोयरे श्री सुनील मेहतर सर, प्रबोधन संस्थेचे अध्यक्ष संजय वालोलकर सर, सचिव दत्ता नायक सर, हेर मानेस्तर, प्रत्येक विभागाचे मुखेली, तशेंच तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आयज ह्या वेळार संस्थेचे मुखेल घटक म्हणजेच आमचे विद्यार्थी प्रत्यक्ष हाजीर नात. तांची उणीव आमकां जाणवताच, पूण तांच्या खातीर ह्या सुवाळ्याचें प्रसारण ऑनलायन माध्यमांतल्यान करपाची तजवीज केल्या. तांकांय ह्या कार्यक्रमाक हांव येवकार दिता. ह्या सुवाळ्याक लाभिल्ले मुखेल सोयरे आमच्यांतलेच, आमच्या सगळ्यांच्या वळखीचे. सुनील मेहतर लायब्ररियन म्हणून सुपरिचीत आसातच, पूण तांच्या व्यक्तिमत्वांतले कांय खाशेले पैलू आमकां खबर ना. तांची वळख करून दिवचे अशें प्राचार्य दामोदर माडोळकर सरा लागीं हांव मागतां.
आज आमकां चीफ गेस्ट म्हणून लाभिल्ले आसात ते आमच्यातलेच आसात, जांचें पूर्ण नांव सुनील गणपत मेतर. कांय आमच्या पैकी नवे स्टाफ आसात, स्पेशली कॉलेज सेक्शनाक. तांकां तांचो परिचय तसो कमी प्रमाणांत जाता. हायर सेकंडरी जेन्ना स्टार्ट जाली 1992 आनी 1993 ह्या वर्सा सुनील ह्या हायर सेकंडरीन जॉयंट जाले. क्वॉलिफिकेशन तांचें BCom MLib अशें आसात. आज तांकां मुद्दम अशें आमी चीफ गेस्ट म्हटलेले आसात. तेजे फाटलें कारणूय आसात. तें म्हणजे गोवा मुक्त जावच्या अगोदर म्हाका दिसता तो हांव धरून आमच्या बरेच जाणांचो जल्म जो पळय आसा तो मुक्ती नंतर जाल्लो आसा. पण सुनील मेहता सरांचो जल्म जो पळय आसा तो मुक्ती अगोदर जाल्लो आसा. म्हणून तांकां आमी चीफ गेस्ट म्हटलेले आसा. सामाजीक क्षेत्रांत मोठें योगदान सुनील सरांचें तशें आसा. ल्हानपणा पासून संघाचे स्वयंसेवक, त्या नंतर तालुका कार्यावळ बार्देस तालुक्याचेर म्हणून जबाबदारी आयली. हांगासर जॉयन जाल्या नंतर लगेच तांकां संघान प्रचारक म्हणून काणकोणांत हाडले आनी मोठ्या उमेदीन सुनीलान ती जबाबदारी पार पाडली. ताचे नंतर वेगवेगळे आंदोलनां जालीं किंवा वेगवेगळे सामाजीक काही कार्यक्रम जाले. त्या कार्यक्रमांत सदांच सुनीलान भाग घेतलो आसा, मोठ्या उमेदीन भाग घेतलो आसा. अयोध्येक मोठे 2 रणसंग्राम जाले. एकदां बाबरी मशीद प्रत्यक्षात पाडली गेली आनी ताचे साक्षीदार हे सुनील आशिल्ले. आनी ताच्या अगोदरूय जेन्ना आतां बाबरी मशीद पाडपा खातीर गेल्ले तेन्नाय सुनील हो कार शार्पन गेल्लो होतो. श्रीनगर हांगासर जेन्ना आतां जम्मू काश्मीराक एक आंदोलन जालें त्या आंदोलनाकूय सुनीलान भाग घेतलो. सद्या आसगांव हांगासर रावता आनीक आसगांव हांगासर महिला आश्रम ह्या संस्थेचेर एक्टीव एक वर्कर म्हणून काम करतात, एक्टीव मेंबर म्हणून काम करतात. जास्त परिचय कोण दिना, पण थोडक्यात सांगता सदांच आस्पीत आनीक सदांच कोणा कडेन अडकपी स्टुडंट आसूं किंवा आतां पयलो कोण तरी पदाधिकारी आसूं तेंचें स्वागत आसात मुखार करपी सुनीलांचें हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन स्वागत करता. मुखेल सोयऱ्यांक फुलां भेटोवन तांचें स्वागत करचें अशी विनंती संस्थेचे अध्यक्ष संजय बालोडकर सरां कडेन करता. खंयचोय आनंदोत्सव संगिता बगर पुराय जायना. आमचे विद्यार्थी आनंदात पूण आमचे शिक्षक तितलेच उत्साही आनंदी. ह्या वेळार आमच्या मुखार गीत घेवन येतात संस्थेतले शिक्षक.
धन्यवाद. आयचे मुखेल सोयरे सुनील मेहतर सरांकडे मागता तांच्यानी आपले विचार ह्या वेळार मांडचे. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं तुमकां आयच्या गोंय स्वातंत्र्याची तुमकां परबितता. आज आमच्या मदीं विद्या प्रबोधन सोसायटीचे चेअरमॅन संजय वाराळकर, दत्ता नाईक, राजकुमार देसाई, आमच्या प्राथमिक विभागाच्या कामाक्षी पै, पूर्व प्राथमिक विभागाचे माधुरी शिंदे, LD सामंतचे हेडमास्तर माळसाकांत देशपांडे, सहाय्यक दीनानाथ कांदुरकर, हायर सेकंडरीचे प्राचार्य श्री दामोदर नांदळकर सर, सहाय्यका शेफाली, त्यानंतर आमचे कॉलेज सेक्शनचे प्राचार्य श्री सुकाजी नाईक, हांकां सगळ्यांक हांव नमन करून म्हाज्या आयच्या कार्यक्रमाच्या भाशणाची सुरवात करता. आमकां खबर आसतलें की 59 वर्सां पूर्ण जावन आज आमी 60व्या वर्साक पदार्पण करता. म्हणजे 60 वर्सां जाल्या नंतर एखादो मनीस निवृत्त जाता. तशें गोंय निवृत्त जावपाचें ना. गोंय हें तर निरंतर चलणारी एक प्रवाह आसा. त्यामुळे गोंय हें ल्हान उरूंक ना. गोंयांत जाणकार जाल्लें आसा. ह्या 60 वर्सांच्या कारकिर्दींत आमच्या गोंयांत खूब कितें सुख दुख्खां पळयल्लीं आसा. थोडे फाटल्यान वळोन वयताना आमी पळोवया सादारणता आमच्या देशाचेर पयलीं पासून आक्रमणां ही जायत आसा. मुसलमान आसतले, वेगवेगळे तरेचे निजाम आसतले, ऊन आसतले, शक आसतले. पूर्वी काला पासून देवादी काला पासून ते आतां पर्यंत कितें ना कितें आमचेर आक्रमणां ही चाललीच आसा. सुदैवान आमची भारत माता गोंय हे आमची देवभूमी आसा आनी ह्या देवभुमीचेर जाल्लें आक्रमण सुदैवान आपोआपच ते परतलेले आसा. ताका कारणीभूत आमी सगळे जाण आसा. ह्या देशांतले स्वाभिमानी नागरीक आसा. सादारणता आमी इतिहास पळोवया की आमी उर्वरीत देशाची जर हे पळयलें जाल्यार सगळे पारतंत्र नासले. गोंयूय पारतंत्र नासलें. उर्वरीत देशांत ब्रिटिशांचें राज्य आसलें आनी आमच्या हेचेर पोर्तुगेजांचें राज्य आसलें. 1498 ह्या सालांत दर्यावर्दी जो वेपाराच्या निमित्तान आमच्या देशांत येयलो तो वास्को द गामा. तेणी हांगासर येवन चित्रण पळयलें सगळें कशें कितें चल्लां तें. हांगाली विखुरलेली आमची समाज वेवस्था, एकामेकाच्या भितर चल्लेले आडेवेडे हेंचे भितर एकी ना. आनी अशा हितूंतल्यान वेपाराच्या निमित्तान येयल्लो मनीस हेचो अभ्यास केल्या नंतर तेणें लक्षांत घेतलें की आतां हांगासर फुडें कितें तरी आमकां प्रस्थान करपा खातीर बरें आसा, बरें दीस येवपाचे आसा असो संदेश तेणी पोर्तुगालाक धाडलो. आनी त्या नंतर ताका अशें लक्षात येलें की गोंय हें बरें आसा, गोंयांत निसर्ग संबंद आसा, थंय वेवस्थीत सगळें मेंटेन जावं शकता. म्हणून व्हायट चॅन्सलर जो आसा पोर्तुगालचो तेणी एक 7 वर्साच्या अभ्यासा नंतर 1510 सालांत आफोन्सो आल्बुकर हो जो एक क्रूर एक पोर्तुगीज देश्टा जेणी एका दया ना आपल्या धर्मा खातीर कितें करपाची तयारी आसा. अधर्म हो ताका खबर ना. ह्या मनशान एका हातीन क्रॉस घेतलो आनी एका हातीन तलवार घेतली. अशा हितूंतल्यान तेणी प्रवेश केलो. आनी म्हाका दिसता त्या वेळार ज्या पद्दतीन तेणी क्रूर गोंयकारांची जी हत्या केल्ली आसा जे तेजें वर्णन सुद्दां सांगपाक म्हाका खूब दुख्ख दिसता. अशा पद्दतीचे क्रूरता ह्या हेका शब्द नाल्याक सुद्दां कमी असो म्हाका दिसता. अशें त्या मनशान त्या वेळार सगळें केलें. सगळे कडेन आमचे देवळां जी आसली ज्या देवळांनी आमचे सामाजीक हांव सगळे एके कडेन येताले ती देवळां उद्ध्वस्त केली. हांगाली बरी बरी संस्था आसा त्या संस्थांची वाट लायली आनी सगळ्या जनतेच्या भितर
पलीकडे त्यांनी काय केलेलं. हे साधारणतः 1940 पर्यंत चलताले, म्हणजे एक 30-40 वर्ष लोक सगळे त्रास सहन करताले. त्यानंतर 1842 सालात आणि एक मनीस त्यांच्यानी धरलो, तो फ्रांसीस झेवियर. आज दुःख अशें दिसता, हे फ्रांसीस झेवियराच्या नांवाचेर आज आमचे कडेन भरपूर संस्था आसा, पण ह्या मनशान ज्या पद्दतीन हांगा धर्मांतर जे केले सगळ्या हिंदू लोकांचे, आणि म्हाका दिसता हे वर्णन खूप कठीण आसा. आज आमी ह्या मनशाक अजूनही आमचे काही खबर नासलेले, अज्ञान असलेले लोक आज ओल्ड गोवा वचून त्याच्या शवाचे दर्शन घेतात. म्हणजे अशी ही एक क्रूरता आमच्या भितर आमकां खबर ना. साधारणतः आमकां लक्षात येतलें की 1840 आणि त्यानंतर जो भाग आसा 1448-97 पासून ते एक साधारणतः 30-35 वर्साच्या कालावधीत गोंयांत इतली दहशत निर्माण जाली की साधारणतः मनीस मनशाक मेळपाक सुद्दां शकनासलो, अशी एक दहशत जातली. आमकां खबर जातलें की 20 नोव्हेंबर 1767 ह्या वेळाचेर पोर्तुगेजचो व्हायसरॉय जो आसा तेणे एक फर्मान काडलें की 20 नोव्हेंबर 1887 पर्यंत अशीच दहशत निर्माण करा गोंयांत की त्या वेळाचेर सगळ्यांची कत्तल जावपाक जाय. थंय हे जे कोण गोंयकार पण आहा ते कितें करता सगळे काबार जावपाक जाय, अशा पद्दतीन कृता सुरू केल्यात. म्हाका दिसता तेंच्यांनी अशें लक्षात घेतलें की हातपाय तोडप, त्याची मनगटां काडप, म्हणजे जी शिक्षा पळयल्या नंतर खरें ताका हें ना, शब्द ना म्हाजे कडेन, अशा पद्दतीची हे करप. म्हाका दिसता आमी ओल्ड गोवा जरी गेले जायत, ओल्ड गोवा सर्कला कडेन जुने गोवा थंयसर एक हात कातरो खांब म्हणून आसा. ह्या हात कातराचें काम 150 वर्सां पयलीं आहा तो जाग्यार. पूण हो कित्या खातीर आसा हे कितल्या लोकांक खबर आसतलें काय? हे काही आमचे टिचर लोक आसात तांकां खबर आसतलें, काही समाजान जे वावुरता तांकां खबर आसतलें, पण सामान्य जनता कितल्या लोकांक खबर आसा हात कातरो खांब म्हणजे कितें. ह्या कामाचो इतिहासूच असो आसा की दोन्ही हात बांदप, हे मनगटां जे आसा जो पर्यंत तो क्रिस्ती धर्म स्वीकारना तो पण ते मनगटां ते पिळून काडप, दात हातोडेन तोडप, अशा पद्दतीची क्रूरता त्या वेळाची आसली. आणि अशे नाना तरेचे अत्याचार गोंयच्या लोकांचेर केले. त्यानंतर सादारणशे 1800 सालान हांव फांसूच वयता रवळकोचो, आणि त्या वेळार सादारणतः हांगासर जेन्ना महाराष्ट्रांत जेन्ना शिवाजी महाराज जेन्ना राज्य करताले, ते शिवाजी महाराजांच्या वेळाचेर शिवाजी जेन्ना बार्देशाचेर तेंच्यांनी हें केली, बार्देश, बिचोली, तिसवाडी ह्या भागात जेन्ना शिवाजीचं प्रस्थान जेन्ना जालें, त्या वेळाचेर त्यांनी पळयलें की सगळे कडेन आमच्या लोकां भितर एकीना लोक भियेल्ले आसात, तांकां कोण वाली उरलेलो ना. अशा वेळाचेर त्यांनी बऱ्याचशा पोर्तुगीज सैनिकाची जे क्रूरता जी करताले पळय तांची कत्तल केली. 20 नोव्हेंबर 1767 ह्या वेळापर्यंत जेंचे हिंदूचे अहिंदूकरण जायना तोपर्यंत वगैरे रावप असो तो फर्मान काडलो व्हायसरॉयान. हो शिवाजी महाराजाच्या कानार पडलो. तेणी कितें केलें बरें आसा, ताणी जे पाद्री जे आसले जे धर्मोपचार करपा खातीर गोंयांत येताले अशे 4 पाद्र्यांक तेणी भट धरले आनी तांकां सांगलें की तुमी आतां हिंदूची दिक्षा घेयात. ते घेवपाक तयार ना जाले. अशा वेळाचेर ती 4 मुंडकी उडयली आनी 4 मुंडकी उडोवन ती व्हायसरॉया कडेन धाडून दिली. म्हणजे अशा पद्दतीचो टीट फॉर टॅट असो एक दहशत सुद्दां शिवाजी महाराजान ह्या गोंयच्या खातीर केल्लो आसा. त्यानंतर तुमकां खबर आसता नाळव्यांचें सप्तकोटेश्वर देवस्थान आसा, त्या देवस्थानाची सगळी तुका शिवाजी महाराजांनीच केल्ली. त्यामुळे ते एक आमकां ज्वलंत उदाहरण आसा. असे काही किल्ले आसात, ते किल्ल्यांचे शिवाजी महाराजान घेवन गेले, पूण तांकां हांगा चड काळ वेळ रावपाक मेळना. कारण उर्वरीत भारतांत महाराष्ट्रांत जेन्ना निजाम म्हणजे सगळे औरंगजेब तेंचे जेन्ना पळय दहशत निर्माण केलो, तांकां थोड्या कालावधी खातीर हांगासून तांकां परत वचचें पडलें आनी थंयसरले बोलबेन येले पडले. म्हणजे शिवाजी महाराजांच्या कालावधींत संभाजी राजा सुद्दां पळयता कितें चलता तें. संभाजीचें सुद्दां एक उदाहरण तुमकां दिता. संभाजी जेन्ना गोंयांत येयलो
त्या वेळार तेणी पळयलें की हांगा अत्याचार जाला. तेणी अक्षरशः पाद्र्यांक घट धरून तेंचे वयले सदरे काडून ते दवरून हात फाटल्यान बांदप तेंची अक्षरशः गांवांत भिंत काडली. कारण कित्याक जो समाज आमच्या भितर भितरलेलो आसा, भियेल्लो आसा, तांकां खंय तरी बळ मेळपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हे संभाजी महाराजांनी केल्लें. हे सादारणशें तुमी पळयात म्हणजे सुरवातीक पासून ते आतां पर्यंत जे कितें जालें गोंयांत ताका सगळे जाण साक्षीदार आसात. आमी समजा तर इतिहासच वाचलो ना तर आमकां हेचें सगळें आकलन जावचें ना. हांव तुमकां एक आव्हान करता. आमच्या लायब्ररीन गोवा म्हणून एक विभागूच आसा. त्या गोंयांत जवळ गोंयाच्या विभागांत जवळ 100च्या वयर पुस्तकां आसात. स्वतंत्र लढ्याचो इतिहास हे खंडान 2 आसा. आतां नवीन जी आवृत्ती येयल्ली आसा ती एका खंडानूच येयल्ली आसा. जर जाका कोणाक जाय जाल्यार तरी गोवोरमेंटा कडेन घेवचे 700 रुपयाची किंमत आसा. पंच एक मोठो दिल्लो आसा. तेन्ना हे प्रत्येकाच्या घरान एक पुस्तक आसचें. आमच्या पुर्वजांचेर जाल्ल्या अत्याचाराची गाथा जी आसा ती आमी केन्ना तरी वाचून काडची आनी तांकां खंय तरी आमी मना पासून तांकां नमन करचें अशी म्हाजी पूर्ण तुमकां विनंती आसा. त्यामुळे हे सगळे अत्याचार करत आसतना हे सगळे जाले. आतां आमच्या 1918 शेतकार येता त्या वेळाचेर लोक सगळे शहरावर वताले. एका कडेन लागीं करपाक जाय म्हणून 18 जून 1946 ह्या दिसा गोंयांत क्रांती ज्योत पेटली गेली. आनी ह्या दिसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया यांनी गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्या खातीर क्रांती ज्योत पेटयल्या नंतर हजारो लोक त्या संग्रामात सामील झाले. हजारो लोकांनी आपला संसार उगड्यार करून ना आमचं गोंय मुक्त जावपाक जाय, इतल्या वर्सांचे अत्याचारांतल्यान ते वचपाक जाय. आझाद क्रांती दल म्हणून जे जे दल आसले स्वातंत्र्य सैनिकाचे ते सक्रीय झाले. आणि ह्या हेतून ह्या सगळ्या हेतून कार्यक्रमाक साधारणतः हिंदू बरोबर क्रिस्तांव भाव सुद्धा ह्या स्वातंत्र्य लढ्यात उरले. म्हणजे आमकां खबर आसतले टी.बी. कुंद आसतले, विलेजी भागांत आसतले, हेच्या सारखे अनेक जे स्वतंत्र सैनीक ह्या लढ्यात तेंचेर भाग घेतलो. म्हाज्या लक्षांत आहा ते विश्वनाथ लवंडे आहा ते हांगा सुद्दां येवन आमचे कडेन लेक्चर दिवन गेल्ले आसा. त्यांच्या मुखांतल्यान त्या टायमार काही गजाली हे जाल्यो. म्हाका एक आनी एक गोश्ट आवड सांगपाक सोदता. जे स्वतंत्र सैनीक सामान्य जे आसले ते म्हाका आतां 10वी शिक्षण 8वी सुद्दां जावना पूण तेंच्यांनी ह्या संग्रामान उडी मारली. तितूंतलो एक हांव म्हाजें बालपण हे शिरगांवा गेलें. शिरगांव तशें स्वतंत्र एक दोगां कडेन म्हाजो एक कांता घाटवळ आनी सिताराम घाटवळ म्हणून दोग ते बंधू तशे तेंचे कडेन म्हाजो कॉन्टेक्ट आसतालो. आनी बऱ्यो गजाली ते सांगताले त्यो आमकां ल्हान आसतना आवडटा. तितूंतली एक गजाल हांव तुमकां एक सांगता. म्हणजे कशें तेंचे हे आसताले. तो सिताराम घाटवळ जो आसा हो तेजी मुर्ती ल्हान खूबच म्हणजे सदासजी तो पोर्तुगेजांक मेळनासलो. पोर्तुगीज जेन्ना ताका धरपाक येताले वो खंय लिपला सुद्दां कळनासलो. आनी थंय एक मदलो वाडो म्हणून आहा थंय एक बाय आसा आनी तेणे एक किस्सो सांगलो. म्हणजे आमकां तो उमेद दिसता. त्या टायमार तेणे पोर्तुगेजाच्या फाटल्यान धांवले. हो बांय कडेन धांवलो आनी खंयचे तरी झीळ आसली वाडलेली ते हितून लिपलो तुका तांकां कळ्ळें ते सोदतात सगळे. सो तेणे कितें केलें तांकां बंधन घालपा खातीर एक फातर काडलो आनी ते बांयन उडयलो. आवाज बांयन येयल्यावर तांकां दिसलें की हेणी उडी मारली म्हणून. हे बरो जोगो ते बॅटरी कितें घालून ते पळयताले ताका. म्हणजे अशे बरे किस्से तरी आमकां सांगले. आनी अशा स्वतंत्र सैनिकांनी आपल्या स्वताच्या बलिदानांनी हेंच्यांनी हे गोंय आमकां स्वतंत्र करून दिल्लें आसा. हे गोंयाची राखण आमकां सगळ्यांक करपाची आसा ती आमी करुया. आनी ह्या स्वतंत्र दिनी आमी परत एकदां तो दीस आठवया. आनी एक सांगपाची गोश्ट म्हणजे कितें हे सगळें धर्मांतर करता आसतना सिमिलॅरिटी कशी दवरली तेंच्यांनी म्हणजे आमच्या लोकांक त्रास जावपाक जायना म्हणून. तर आमकां खबर आहा आमच्या घरा समोर तुळस आसता. तेंच्यांनी कितें केलें तुळशीचे वयले उडोवन ते क्रॉस दवरलो म्हणजे ती सिमिलॅरिटी दवरली. आमचे कडेन धालो माण हे सगळे गजाली चलताले फुगड्यो सगळे माणाचे. तेंच्यांनी मांडो हो प्रकार हाडलो. तेंचे पेहराव जो आसा तो पेहराव मोठो फरक केला. टिकली लावपाक शकता अशे तरेन त्या वेळाचेर जालें. म्हणजे मागीर ताका फतवा करून तेंच्यांनी ती बंदी केली ती गोश्ट घेवली. इतली सिमिलॅरिटी दवरली. आनी सादी गजाल अशी आहा की त्या वेळार इतलें अज्ञान आसलें आमच्या भितर की आमकां खबर आहा त्या टायमार घराची रचना तशी आसताली. मागील घराक एक बाय आसताली आनी त्या बायक एक सादो पाव उडयलो समजा. आमी पाव उडयलो ते उदक बाटले सगळे. आतां तुमी सगळे बाटलेले आसा. इतले अज्ञान त्या वेळाच्या लोकांच्या भितर आसलें. आनी ते पाव घातलेले उदक जेन्ना पियाले त्या वेळार आमी सुद्दां आतां किरिस्तांव जाले
आनी एक दुर्दैवाची गजाल अशी आसा की जेन्ना ते क्रिस्तांव जाले अशें जेन्ना तांकां सांगले वयताले तेन्ना आमच्या समाजांतले काही अज्ञान लोक जे आसात तांकां कांय खबर ना ह्या लोकांनी ताका वाळीकूच उडयले. आनी तो एक मोठो मेजर धक्को आमकां वाळीक जेन्ना उडयता त्या वेळाचेर तो समाज आमचे कडेन परत येयलो ना गेल्लो भायर. आत्तां तें काम विश्व हिंदू परिशदेच्या माध्यमांतल्यान चलता. आतां हे सगळ्यो गजाली आमकां खबर आसा मोठ्या प्रमाणांत. त्यामुळे हें अशें जायना आतां. त्या टायमार अशे हजारो लोक आमचे बांदव गेले, ताका पयस गेले, ताका आनीक पयस करपाचें आमच्याच लोकांनी केलें. हें दुर्दैवी गजाल. आज ती गजाल उलोवंक ना. तेन्ना आयचें आमचें गोंय सुजलाम सुफलाम, आमचें गोंय आमी बरें नांदुया आनी आमचें गोंय भारताच्या नकाशा बरोबरच जगाच्या नकाशावर आमी वचून व्हरया. हे दोन उतरां सांगून म्हाजें एक उतर सोंपयता. धन्यवाद सर. इतिहास हो इतिहास जमा जावचो न्हय हो मोलाचो संदेश सरांनी आपल्या उलोवपांतल्यान दिल्लो आसा. आमकां स्वातंत्र्य दानान मेळूंक ना, तर ह्या भुयेच्या वीरपुतांनी स्वताच्या त्यागान हिमतीन ते हिसकावन घेतिल्ले आसा आनी ते सांबाळून दवरपाचें कर्तव्य आमचे सगळ्यांचेच आसा. मुखार संस्थेचे सचीव दत्ता नायक सरां कडेन मागता तांच्यांनी आपले विचार ह्या सुदीनी मांडचे. नमस्कार. आयच्यान गोंयच्या स्वातंत्र्य दिसाचो स्वातंत्र्य वर्साचें 60वें वर्स सुरू जाता. आज हांगा माचयेर आशिल्ले आमचे अध्यक्ष संजय वालावलकर, ह्या स्कुलाचे फावंडर हेडमास्टर राजकुमार देसाई, आमच्या सगळ्या प्रमुख संस्थांचे हेड्स ऑफ इन्स्टिट्यूशन नांव घेवन वेळ काडिना तुमचो, आनी शिक्षक बंधू. आतां गोंयचो जे कितें गोंयाचेर अत्याचार जाले, गोंयची संस्कृती पूर्णपणान नश्ट करपाचे प्रयत्न जाले. मागोस उरपाक जायना. आज सुद्दां तुमी साश्टींतल्या कांय गांवांनी जर वचत जाल्यार तुमकां प्राचीन हिंदू संस्कृतीचें एक सुद्दां प्रतीक थंय दिसना. पयले जे 4 तालुके पुर्तुगीजांनी घेतले थंय एकूय प्राचीन मंदीर म्हणा, मशीद म्हणा किंवा एखादें कितेंय चिन्ह पयलींचें हें सांपडना. अशें हें आक्रमण आशिल्लें. आक्रमण म्हणजे फक्त पयशा खातीर, धंदो करपा खातीर. ब्रिटीश आयिल्ले आपल्या देशाक हांगाची धन दौलत लुटून व्हरपा खातीर. पण पोर्चुगीज आयिल्ले ते स्वताक तांचो एक अहंकार आशिल्लो. अहंकार ब्रिटिशाकूय आशिल्लो, पण तो अहंकार दुसऱ्याचेर लादपाचो, स्वताची संस्कृती दुसऱ्याचेर लादपाची असो प्रयत्न केलो. तातूंत एक भाग म्हणजे ज्या भागांत तांचे पयलीं सुरवातीक राज्य आयलें थंयच्यान भाशा नश्ट करपाचो प्रयत्न तांणी केलो. सगळ्या लोकांचेर पोर्तुगीज भाशा लादपाचो प्रयत्न जालो, जबरदस्तीन प्रयत्न जालो. म्हणजे फक्त धर्मांतर केलें अशें न्ही, तर हे हांची भाशा विसरपाक जाय, सगळें तांचे सर्वेशन सगळें करपाक जाय. म्हणून भाशा लादपाचो प्रयत्न जालो. त्या भाशा लादपाचो जो प्रयत्न जालो, जबरदस्ती केली सगळ्यांक पोर्तुगीज उलोवपाची. तेद्या वेळार गोंयांतले जे क्रिश्चन जाल्ले लोक आशिल्ले तातूंत वयले क्लास जे आसा ती घरांत संस्कृती घरांत पोर्तुगीज उलोवपाक लागले. आनी जी मागीर तथाकथीत सकयली क्लास आसा ताका तर जमना एकाएकी परदेशी भाशा कशी जातली शिकपाक. तर तांणी तांची लिपी बदलली. रोमन लिपींतल्यान तांकां कोंकणी बरोवपाक सुरू. आनी सगळे पोर्तुगीज ग्रंथ जे आशिल्ले सुरवातीक ते तांचे सॅरमन जे आसताले ते सॅरमन कोंकणींतल्यान तांणी सांगपाक सुरवात केली. म्हणून आमी पळयतात की जी रोमन कोंकणी बरयता आसतना उलयतना सारकी बरयता आसतना ताचें क्रियापद मदीं येता. एक आसतलो भुरगो,
मदीं येता आमच्या देशी भाशांनी कशें आसा कोंकणी आसा थंयचे क्रियापद लास्ट येता आनी हे जे युरोपियन लँग्वेज जशें इंग्लिशीन आसा तशेंच क्रियापद मदीं येता ते प्रभाव ताजो तांच्या त्या रोमी लिपींतल्या कोंकणीचेर अजुनूय आमकां दिसून येता म्हणून हें आक्रमण जें आशिल्लें तें आक्रमण पॉलिटिकल न्ही म्हणजे एक राज्य गेलें आनी दुसरें राज्य आयलें गोंय स्वतंत्र जालें म्हणजे पुर्तुगेजाचें राज्य गेलें आनी भारत सरकारचें राज्य आयलें इतली सादी गोश्ट न्ही ही गोश्ट म्हणजे ह्या सगळ्या जाल्ल्या आक्रमणाच्या विरोधान आयिल्ली आमची यश आमकां खंयचेंय एक वरत करता आमी तें वरत म्हणजे स्वातंत्र्याचें एक वरत आशिल्लें आनी तें पुर्तुगीज आयल्याच्या दुसऱ्या दिसा पासून सुरू जालें अशें न्ही की अमूक एक दिसा जालें अशें आमी आतां देशाचें सुद्दां म्हणटा 1857 महायुध्द जें आसा तें एक संघटीत ऑल इंडिया मोठें आशिल्लें म्हणून 1857 ताचे पयलीं कांय जावना अशें न्ही ओरिसान एक मोठो उठाव जाल्लो आसा अनेक ठिकाणी जाल्लें आसा ल्हान ठिकठिकाणाचेर तशें मागीर जो स्वातंत्र्य लढो घेतलो तरी आमी कोंकणीचो स्वातंत्र्य लढो जो आसा थंयच्यान तें सुरू जाला आनी एकूय दीस तसो शांततेन वचूंक ना पुर्तुगीजां खातीर तशेंच 451 वर्सां गोंयकारांचेर मार्शल लॉ आशिल्लो म्हणून आमी कितें मेळ्ळें आमकां ह्या वर्तांतल्यान कितें मेळ्ळें हें हाजे आमी विचार करूंक जाय कितें आमकां मेळ्ळां गोंयांत पुर्तुगीजाच्या राज्याच्या वेळार रस्त्यार सिटीनी तरी गांवांनी थोडा गांवांनी कळा नाशिल्लें पण शहरांनी सगळ्या दिसाची एकटी बायल भायर सरनाशिल्ली आनी सांजचो म्हणजे सनसेट जाल्या उपरांत सुर्यास्त जाल्या उपरांत दादलो पुरुश भायर सरनाशिल्लो कारण कोणाकूय अरेस्ट करून ते कस्टडींत घालताले फाल्यां तुका धाडटा घरा वकील बिकील काय हाडून तशी काय पद्दत नाशिल्ली अरेस्ट केलो की फाल्यां तुका सोडटा ते व्हडली चवकशी करतले अशें म्हणटा तूं रातचो भोंवता म्हणजे तुका चवकशी करता आनी मागीर पुलिसांनी आपल्या हाताचे घात वापरपाचे आनी रस्त्यार बायल मनीस एकटी वता हाजो अर्थ ती चवचाल आसा त्या कांय संस्कृती ना म्हणून पणजे सारक्या शहरान हांवें पळयलां की एखादी कोणी बायल मनीस आसत किंवा चली आसत कोणी आसत कितेंय कामा खातीर तर मेन सिटीन वतली जायत घरांतल्यान नाल्यार शेजारच्या ल्हान आसना आपल्या पेक्षा चल्या बऱ्याक हाताक धरून वताले म्हणजे हांकां फॅमिली आसा हांकां कोण तरी विचारणारो आसा नाजाल्यार तांची टिंगल टवाळी वाटेर करताले जे लुजो इंडियन्स आशिल्ले पुर्तुगीजा पेक्षा लुजो इंडियन्स म्हणजे एंग्लो इंडियन कशे आसा तशे ते खूब जाण गेले स्वतंत्र जातकच हे तर टिंगल टवाळी करपाक सामकें म्हणजे कोणाक मदीं आयलो जाल्यार बुर्र म्हणप बुर्र म्हणजे गाडप तर बुर्र म्हणप कोणाकूय कांय न्ही करप दुसरें हें जें सगळें चालू आशिल्लें त्यो गोश्टी म्हणजे आज आमी गोंयांत पळयतात की स्त्री पुरुश खूब समानताय आसा लोकांक दिसता वेस्टर्नायझेशन आनी पुर्तुगीजांनी हाडिल्लें म्हणून तें वेस्टर्नायझेशन न्ही तें इंडस्ट्रियलायझेशन आसा आनी ही संस्कृती जी आसा गोंयांत आज आयिल्ली आसा वेव्हार सगळे मोकळ्या जाल्ल्यान ही मुंबयची संस्कृती आसा पुण्याची संस्कृती आसा ही पुर्तुगीजांची संस्कृती न्ही हें लक्षांत दवरपाचें बऱ्याच जाणांक दिसता पुर्तुगीजांक लागून हांगाचे स्त्री पुरुश अदीक इक्वल काम करतात ते जे आसा सगळ्या क्षेत्रांत आसा ते तांच्या खातीर हे लक्षांत दवर आमकां मेळ्ळें कितें आसा जाल्यार हें स्वातंत्र्य मेळ्ळें म्हणजे हे सगळ्यो गोश्टी मेळ्ळ्यो दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें तांचो प्रभाव आशिल्लो कितको प्रभाव क्रौर्य कितकें आशिल्लें की एक फ्रिडम मुवमेंटांतलो एक जर मनीस तरूण भुरगो तांकां हाताक सांपडलो ताजे कुडके करून घरांत हाडले ताजी भयण सर्जन आशिल्ली त्या वेळार FRCS तेन्ना इतकी जाणां चलयो आनी बायलां शिकत नाशिल्लीं देशभरांत गोंयानूय शिकनाशिल्लीं पण तिणें त्या नंतर तें प्रयत्न पळयल्या उपरांत सर्जरी करपाची सोडून दिली आनी तें पळयल्या नंतर अस्वस्थ इतकें मन जालें की आयुश्यान मी परत सर्जरी करूं ना ते आपल्या इन्स्ट्रुमेंटान हाताळून बाकी डॉक्टर म्हणून काम केलें पण सर्जरी करूं ना इतकें तेंच्या बद्दल तक्रारी अशी आशिल्ल्यो की सर्जरी करपाचो टायम आयलो की ती वता आनी दुसऱ्याक कोणाक तरी धाडटा त्या वेळार अशें हे सगळे हे जे आसा हे परिणाम हे जे आशिल्ले ते हे आशिल्ले आमी हाजे आमी मेळयलें कितें आसा जाल्यार हें स्वातंत्र्य मेळयलें व्यक्ती स्वातंत्र्य मेळयलें रस्त्याचे कडेन घाण केली जाल्यार पकडून व्हरता अशें मोठे तांचे स्ट्रिक्ट कायदे आशिल्ले अशें कौतूक आमकां खूब लोक सांगतात अजुनूय सांगतात कितें स्ट्रिक्ट कायदे आशिल्ले रस्त्याचे कडेन घाण केली जाल्यार पकडून व्हरता पण हें सांगना की आमकां संडास बांदून दी आमकां स्वच्छतागृह बांदून दी म्हूण सांगलें जाल्यार येणाऱ्यांचेर गोळयो घालून करतले हें सांगना गोळी घालून मारतले सततापूर्ण स्वतंत्र सैनिकाचेर गोळी घालतले
की ते तुमची शांतता ते गांधीची अहिंसा तांकां कांय कळत नाशिल्लें ते धरताले आनी गुळी तो आनी एक वेगळो प्रकार म्हणजे तो ताका क्रौर्याचोच पण जे एडमिनिस्ट्रेशन बद्दल त्यांचे जे उलयतात आनी एक गोश्ट आमी खुबदां आयकतात की स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोंयांत करप्शन वाडलें म्हणून पयलीं करप्शन नाशिल्लें इट्स अ नॉनसेन्स करप्शन आतां करप्शन वाडलां म्हणजे कितें आसा प्रत्येक मनशाक कितें ना कितें अधिकार आयिल्लो आसा तो ताचो संदी घेवन ते घेता तो अधिकार कॉमन मनशाक तेन्ना नाशिल्लो इतकेच फरक पडला गोंयांत भांगराचें स्मगलींग जातालें आनी त्या स्मगलिंगाचो वांटो शेअर जो आसा प्रॉफिटाचो तो तांच्या गव्हर्नर जनरलाक वता हाजे पेक्षा व्हडलें आनी करप्शन आसूं शकता काय ना ज्युडिशियरी कमिटेड आशिल्ली एका मोठ्या जमीनदार घराण्यान एक बंगलो एका जजाक भेट दिल्लो ही तेंची नॉन करप्ट सिस्टम आशिल्ली हाका करप्शन नाशिल्लें करप्शन वाडलें देश गोंय स्वतंत्र जातकच करप्शन वाडलां म्हणटात वाडलां आसा एक गव्हर्नर जनरलूच करतालो एक जज करतालो करप्शन आतां आमच्या ऑफिसांतलो क्लार्क करता ह्या अर्थान तें वाडलां नाशिल्लें आनी तें सुरू जालां अशें चुकीचें म्हणपच म्हणजे चुकीचें आसा अशें हे अनेक गोश्टी सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे शिक्षणाची तांची जी पद्दत जी आशिल्ली थंय एक ओरल एग्जाम्स आसतात आनी त्या ओरल एग्जामच्या वेळार एक ते आयडेंटिफायींग ऑफिसर स्थानीक आसतालो ताणें ठरोवपाचें ह्या स्टुडंटाक पास करपाचो काय फेल करपाचो ताजें कितके बरी परिक्षा बरयले ताणें हाजेर कांयच अर्थ नाशिल्लो तर थंय तो ताजें प्रोफेशन सांगता म्हणजे हिंदू आसूं क्रिश्चन आसूं दोगांयकूय आनी युरोपान किंवा आफ्रिकेन ताणें ह्या खातीर केल्लें की ब्लॅक काय व्हायट तो वळखूंक मेळूं जाय तर तांची नांवां दोगांयची सारकीच जशी गोंयांतल्या क्रिश्चनांची नांवां पोर्तुगीज आसात तशी तांणी बाकिल्ल्या आफ्रिकनांची नांवां तीच आशिल्लीं त्यामुळे एग्जाम पळयलो की कळनाशिल्लें समोर आयलो ब्लॅक आसलो जाल्यार ताका फेल करपाचो त्याच तरेन हांगा मागीर कितें करपाचें की लोवर क्लास जे आसा त्या हांकां फेल करपाचें म्हणजे उदाहरणार्थ आयडेंटिफायींग ऑफिसर म्हणटालो की हाजो बापूय आसा न्ही कितें कपडे धुता जाणा क्लीन सामकें नवे कशें दिसता म्हणजे तो धोबी म्हणून कळो ताका नापास करपाचो रेंदेर आयलो कितें फ्रेश सूर काडटा हाजो बापूय अशें म्हटलें की ताका नापास करपाचें ताजें प्रोफेशन तांच्या घरांनी कितें आसा तांचे नातेवाईक आसा हांचो उल्लेख केलो की कोणाक पास करपाचें आनी कोणाक फेल करपाचें ठरता ही शिक्षण पद्दती आशिल्ली त्यामुळे एकूय खंयची गोश्ट ना की बरी आशिल्ली अशें म्हणपाचें देर वॉज नथींग कांयच म्हणपाचें तरी हांगा लोक आसात की पुर्तुगेजा टायमार भरपूर नुस्तें मेळटालें आनी भरपूर पावस वेवस्थीत टायमार पावस पडटालो वगैरे म्हणणारे लोक आजूय आसात लोक सुखी आशिल्ले म्हणणारे लोक आजूय आसात एक गोश्ट नक्की आसा की गांवांनी गांवांतलें जीवन आशिल्लें तें पुर्तुगेजांक लागून न्ही ग्रामीण जीवन जें आसता तें हॅप्पी आसता एकामेकाक मदत करता पडिल्लो नाल्ल पळयलो तो चोरून व्हरना तो काडून दवरता हें जें पयलीं आशिल्लें तें पुर्तुगेजांच्या राजवटीक लागून न्ही तो गोंयकाराचो मूळ स्वभाव आसा त्यामुळे त्या स्वभावाक लागून आशिल्लें ताजे आतां बदल जाला आसत ताजे कारण जिवनाचें व्यापारीकरण जालां आसा त्यामुळे ताजो क्रेडीट जो आसा तो पुर्तुगेजां कडेन खंयच वचना तिसरी म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे शिक्षणाच्या वेळाचेर तें करप्शन सांगलें की गोंय स्वतंत्र जाल्या बरोबर स्वतंत्र केन्ना जालें 19 डिसेंबर 1961 खरें म्हणजे 18 डिसेंबराक जालें आमच्या देशाच्या दृश्टींतल्यान खूब म्हत्वाचो दीस आसा तर ते स्वातंत्र्य मेळ्या बरोबर कितें जालें डिसेंबराक स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी जुनान नवें शैक्षणीक वर्ष सुरू जाल्या बरोबर एडमिशन घेवपा खातीर पयल्या इयत्तेन एडमिशन घेवपा खातीर आनी 5व्या इयत्तेन एडमिशन घेवपा खातीर जबरदस्त गर्दी जाली डिविजनां वाडोवची पडली म्हणजे ह्या पयलीं अनेक लोक अशें समजताले की आमकां शिकपाची कांय गरज ना त्या लोकांक दिसपाक लागलें की आमी आतां शिकपाक जाय म्हणजे एक वातावरण दुसरी गोश्ट म्हणजे जे कितें भात वगैरे पिकयतात तें ताजो सगळ्यांत मोठो शेअर हो एखाद्या वेळार पावस कमी पडलो आनी भाटकाराक सांगलें कमी पीक आयलां म्हणून एखाद्या वेळार भाटकार म्हणूं शकता आसूं रे ह्या वर्साक कमी दी तूं म्हाका म्हणून पण ही जी कम्युनिदाद नांवाची सरकारच्या नियंत्रणान आशिल्ली संस्था आसा आनी त्या इश्क्रिवांव नांवाचो अधिकार आसतालो उकडलेलें भात सुद्दां व्हरतालो ना तुजें इतकें पावोवपाक जाय म्हणजे माफ कोणें करपाक जाय पयलीं ज्याचें गव्हर्मेंटाचें ज्याचेर नियंत्रण आसा त्या संस्थेन पयलीं माफ करपाक जाय मागीर पण ते केन्नाच ते माफ करनाशिल्ले शेतीचो खंड दिवपाचो आसा म्हणजे इतकें सरकारच इतकें क्रूर आशिल्लें त्यामुळे ही जी शिक्षणाच्या दृश्टींतल्यान ह्या सगळें जें स्वातंत्र्य केलें आनी सगळ्यांत
महत्त्वाची हांव लास्ट सांगता तुमकां सगळ्यांत महत्त्वाची गोश्ट म्हणजे बंदुकीचो वापर करून शस्त्रांचो वापर करून पयले खेपे गोऱ्या कातडीच्या लोकांचो काळ्या कातड्याच्या लोकांनी पराभव केलो. भारत स्वतंत्र जालो ताच्या ठराव ताणें लंडनच्या तांच्या पार्लमेंटान केलो, भारतान ठराव जालो म्हणून ताणें भारताचें पार्टिशन केलें. हें पार्टिशन केल्या शिवाय आमकां वचूंक मेळचें ना. ह्याच तरेन ताणें वातावरण केलें. देशाची सगळी कितें नुकसाण केलें हांवें वेगळें सांगपाक शकना. त्यामुळे पयले खेपे ह्या गोऱ्या कातडीच्या लोकांचो तोपर्यंत शस्त्रांनी खंयच पराभव जावं नाशिल्लो. निर्णायक पराभव, डिसिजीव डिफीट म्हणटात ताका. तर निर्णायक पराभव म्हणजे जशें नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांच्या हस्ते जर देशाचें स्वातंत्र्य मेळिल्लें जाल्यार जें जातलें आशिल्लें तें गोंयच्या बाबतींत जालें. म्हणून गोंयचें स्वातंत्र्य हें निर्भीड आनी स्वच्छ, ताका खंयचेच स्वल्पविराम आनी अर्धविराम ना, ताका पूर्ण विराम अशा अर्थान आमचें गोंयचें स्वातंत्र्य आसा. तर आमी आनी हें आमच्याच देशाच्या जिवनान न्ही तर जगांतल्या सगळ्या स्वातंत्र्या खातीर लढणाऱ्या आफ्रिका आनी एशियांतल्या देशांचें प्रतिनिधित्व ह्या जातून जालें. एक गोश्ट लक्षात दवर, निर्णायक पराभव म्हणजे कितें आसता तें सांगा. पोर्तुगीज भाशेंत शिक्षण चलतालें हांगा. 19 डिसेंबराक पोर्तुगीजांचो पराभव जालो. पोर्तुगीज तकली सकयल घालून गेले. दुसऱ्या दिसा पासून पोर्तुगीज शिकिल्लो मनीस अशिक्षीत गणपाक लागलो. ताका घेना अशें समजपाक लागलें. जे पोर्तुगीज उलयताचें कौतूक आशिल्लें तें झिरो जालें. आनी एक सुद्दां पोर्तुगीज मिडियमची शाळा जून पासून ना. जे कितें आशिल्ल्यो त्यो सोंपयल्यो आनी बंद. इतके पोर्तुगीज भाशेचें उच्चाटन जालें हें शस्त्रांच्या वापराक लागून. खूब जाणांक दिसता इंग्लीशचो काडलो म्हणून. इंग्लीशचो प्रभावाक लागून जर पोर्तुगीज भाशा गेल्ली जाल्यार काही 10 वर्सां तरी लागतली आशिल्ली. 10 वर्सां सुद्दां लागना, 10 म्हयने सुद्दां लागूना पोर्तुगीज भाशा नश्ट जावपाक गोंयच्या. हो सशस्त्र विजय जो आसता, शस्त्रांचो विजय जो आसता हाजें एक म्हत्व आसता. म्हणून लक्षात दवरपाक जाय हें स्वातंत्र्य म्हणजे अशें फुकट मेळना. ही सगळी फलश्रुती म्हणजे एखाद्या व्रताची फलश्रुती आसा, एखाद्या ग्रंथ आमी वाचता ताची फलश्रुती आसता. हे गोंयचें स्वातंत्र्य आनी हे सगळे ज्यो गोश्टी हांवें तुमकां सांगल्या ह्यो आमच्या स्वातंत्र्याच्यो फलश्रुती आसा. ही सगळ्यांनी याद दवरची. इतक्या सोंपेपणान हें सगळें मेळना, कारण हे जे सत्ताधारी सगळे लोक आयिल्ले, परदेशांतल्यान आयिल्ले, ते अशें सहज वचपाक तयार नाशिल्ले. पोर्तुगालाक तर सगळे पाश्चात्य देशां ताका पाठिंबो दितालीं. त्या पार्श्वभुमीचेर एक एक्शन जी जाली ती खूब म्हत्वाची आसा. हें आमी सगळ्यांनी लक्षात दवरचें आनी हाज्या प्रमाणे आमचें हें याद दवरून आमचें जीवन करचें. ह्या 60वें वर्ष आसा. अनेक कार्यक्रम करुया आमी ह्या विशयाचेर आनी असो संकल्प करुया आज. आनी हांव म्हजी भाशण सोंपयतां. धन्यवाद. पयलींच सांगूंक सोदतालो तर हांव प्रबोधन एज्युकेशन सोसायटीचो सचीव न्ही. सचीव राजेंद्र बोबेस चार्टर्ड अकाउंटंट. क्षमस्व सर. धन्यवाद. आता संस्थेचे अध्यक्ष संजय बालोलकर सरांकडे मागता तांच्यांनी ह्या वेळार आमचे मार्गदर्शन करचें. व्यासपीठावयले आजचे प्रमुख पावणे सुनील मेहतर, बाकी संस्थेचे वेगवेगळ्या संस्थेचे प्रमुख आणि उपस्थित शिक्षक बंधू भगिनी, सुनीलाक आयज ध्वजारोहणाचो मान दिलो खरेंच बरें दिसलें. ताजो परिचय करून दिता आसतना दामोदर सरान एक गोश्ट सांगली ती नोट केली हांवें की तो एके काळी बार्देस तालुक्याचो कार्यावळ आशिल्लो संघाचो. तालुका कार्यावळ हे पद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघान आसा अजूनय. तुमच्या म्हायती खातीर सांगता, तो तालुका कार्यावळ बार्देसचो आशिल्लो तेन्ना ताच्या कार्यकारिणीन हांव आशिल्लो स्वता. हे इतल्या खातीर सांगता
म्हणजे त्याच्या नेतृत्वा सकयल हांवें बार्देस तालुक्यांत काम केलां संघाचें. इतल्या खातीरच सांगता की संघान व्यक्तीची पुजा करिना केन्ना, विचारांची पुजा जाता, भगव्या ध्वजाची पुजा जाता आणि म्हणून संघ टिकून आसा. त्यामुळे व्यक्तिपुजेक तत्वज्ञानाचो मुलायो कोणी दिवपाचो प्रयत्न करचे हे तुम्ही सगळ्यांनी लक्षात दवरूंक जाय. 60व्या स्वातंत्र्य दिन याबद्दल सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आणि गोवा राज्य हे ज्येष्ठ राज्याच्या पंक्तीन प्रवेश जाला. व्यक्ती 60 वर्षाची जाली की निवृत्त जाता, ज्येष्ठ नागरीक जाता. ज्येष्ठ नागरीक जातकूच वेगळे वेगळे सवलतीय मेळटा. रेल्वेची तिकीट अर्ध्या किमतीन मेळटा आनी खूब कितें कितें मेळटा, हरकत ना. राज्य जेन्ना निर्मितीक 60 वर्सां जाता तेन्ना गरज अशी आसता की आमी ह्या 60 वर्सांत केलें कितें, अपेक्षा कितें आशिल्ली बंद कर. हाचें सिंहावलोकन जावपाची गरज आसता. आनी सिंहावलोकन राज्याचे करणारे लोक करतले, राज्याचे विश्लेशण करणारे लोक करतले. पण आमचें कर्तव्य कितें जाता की आमी गोवा म्हणून कितें केलें. गोवा एक आमच्या देशाचें सर्वश्रेष्ठ राज्य जातलें म्हणून आमी शिक्षक म्हणून आमचें कितें योगदान आसा हाचो विचार जाणें आवश्यक आसा. आनी तो विचार जावंक जाय. हांव हालींच एकदां काणकोणा प्रवास जाल्लो, एका शाळेन वचपाचो योग आयलो. आतां शाळे संदर्भात पयलीं पासून इनवॉल्वमेंट आशिल्ल्यामुळे त्या संस्थेच्या अध्यक्षान आमची शाळा पळोवंक यो रे म्हणून सांगिल्लें. ह्याच पॅन्डेमिकच्या कालखंडान, पयलीं न्हय, कोविडच्या कालखंडान. आनी स्वाभावीक संवयीनुसार सगळो परिसर भोंवडून दाखयलो ताणें. आनी म्हाका एक आश्चर्याचो धक्को मेळ्ळो. तो म्हणजे चकचकीत इमारत, आजूबाजूक झुडपां ना, बरी फुलांची झाडां, बाग बी रंग दिल्लो, वर्गाचे जमीन सुद्दां धुवन चकचकीत. आतां हांव कितें मोठो मुख्यमंत्री न्हय किंवा आनी कोण न्हय, हांव येता म्हणून स्वच्छ केला. ते अनपेक्षीत किंवा अनशेड्यूल्ड भेट आशिल्ली आनी स्पॉटलेस सामकी. ल्हान शाळा म्हणजे आमच्या विद्याप्रबोधिनी पेक्षा अर्द्यान सुद्दां आशिना ती सगळ्या दृश्टीन. आनी मागीर जेन्ना आमी अशें उलोवपाक बसले, हांव म्हणलें हें कशें शक्य आहा. तुमचे MTS, आतां MTS म्हणून मल्टी टास्क स्टाफ कितले आसा संख्येन, किंवा शिक्षक कितले आसात, किंवा हे सगळी चवकशी जाली. तांणी म्हाका जें उत्तर दिलें त्या बरोबर हांव स्वताचेंच विश्लेशण करपाक लागलो. त्यामुळे वर्ग तर बंद, शाळा तर बंद, विद्यार्थी तर येनात, पालकूय येनात. त्यामुळे सगळ्या संकुलाच्या सगळ्याच शाळांनी एक शोक कळा कशी पसरलेली आनी एक सुन्न वातावरण जें आजुनूय आसा. तरी आसतना इतली चकचकीत आनी बरी परिसर कसो दवरलो तुवें. कामार सुद्दां येनाशिल्ले सुरवातीच्या 1-2 म्हयने. जर इतको जबरदस्त कर्फ्यू आशिल्लो देशभर, लॉकडावन म्हणटाले पण तो कर्फ्यूच तो. ती घरांतले भायर सुद्दां आमी सरनाशिल्ले. त्यामुळे हें कशें शक्य जालें. तर तो म्हणलो आमी सगळ्यांनी एक बैठक घेतली, सगळे शिक्षक
वर्ग MTS स्टाफ आपुणूय स्वता आनी सगळ्यांनी जवळ 20 दीस सतत काम केलें. बांकांक रंग दिलो, ब्लॅकबोर्ड स्वच्छ केले, पिड्ड्यार जाल्ले नवीन लायले पयशे काडून आनी सगळे बगिचाचें काम केलें, सगळें केलें. एकाय सदस्यान असो प्रश्न केलो ना की ते काम म्हजें, ते काम म्हजें न्हय, म्हजी नियुक्ती ह्या खातीर जाल्या, म्हजी नियुक्ती त्या खातीर जाल्या, अशें कोणीय करूंक ना. शिक्षक सुद्दां लागले कामाक. खरें म्हणजे ह्या संस्थेचो इतिहास असो आसा की कामाची विभागणी त्या खातीर म्हणलें कितें तें काम म्हजें न्हय अशें चर्चा जायनासली हांगा केन्ना. आतां जाता अशें म्हणिना हांव, पण मध्यंतरी अनेक आमी जेन्ना वेवस्थापनचेर आयले, हांवूय तसो येतालो, पण ज्या व्यक्तींनी संस्था स्थापन केली, ज्या 6-7 जाणांनी मिळून जी संस्था स्थापन केली, ती घटना म्हाका खबर आसा, व्यक्तिशा खबर आसा. आनी तातूंतले 2 प्रमुख मुद्दम उल्लेख करता. 2 प्रमुख व्यक्ती आमच्या मदीं आयज हजर आसात. एक दत्ता विकाजी नायक आनी दुसरो राजकुमार देसाई. तो तर मुख्याध्यापकूच आशिल्लो. आनी ह्या शाळेत ज्या उद्दिश्टा खातीर ही संस्था सुरू जाली, खूब प्रगती जाली भरपूर. पण जेन्ना सेवावलोकन जायना, जेन्ना स्वताचें कठोर निरीक्षण करिना, तेन्ना खंय तरी प्रगती खुंटा, खंय तरी मितकालूच सुरू जाता. म्हणजे त्याच जाग्यार मितकाल जाता. काल एक कार्यक्रम पळयलो रातचो टीव्हीचेर आनी म्हाका आश्चर्य दिसलें की त्या शिक्षकूच तो, तुमी वाचला आसतले, साप्ताहीक विवेक नांवाचें एक मराठी साप्ताहीक येता संघाचें. ते तुमी वाचला की ना खबर ना, पूण वाचूंक ना जाल्यार ह्या आठवड्याचो अंक वाचा. ताचेर एक शिक्षकाची मुलाखत आसा. नांव जरा मातशें अनकॉमन आसा, त्यामुळे राजेंद्र पयलें नांव आसा ताचें, कोळसे काय अशें कितें तरी दिखले. सोलापूरच्या एका बारीक गांवांतलो शिक्षक, तो शाळेंतलो शिक्षक. आनी तो आयज शिक्षक जागतीक स्तराचेर पारितोशिकां घेता. मायक्रोसॉफ्टच्या ट्रस्टान ताका एडॉप्ट केला, तेजे शाळेक पालक म्हणून स्विकारला, त्या शाळेचे पालकत्व स्विकारला. ताची काल मुलाखत आशिल्ली. मुलाखत अमिताभ बच्चन घेतालो. आनी एक व्यक्ती आशिल्ली त्या कार्यक्रमाक, खेर म्हणून मध्य प्रदेश शाळेंतली शिक्षिका. शैक्षणीक धोरण आमकां लागता तेच तांकां लागता, नवीन शैक्षणीक धोरण तांकांय लागता. थोडे अशे सिलेबसान फरक आसा, पण बाकी सगळे तेच. पण ताच्या बद्दल हांव पयलीं वाचिल्लें, विवेकचेर आयल्या मुळे वाचिल्ली ताची मुलाखत आनी लेख. ज्या भागांत शाळेनूच येनासलीं भुरगीं, शाळेनूच धाडीत आशिल्ले, भुरगो 7-8 वर्सांचो जालो ते जालो, कित्याक हांव शेतार कामाक घाल, घर कामाक खंय तरी धाड, अशें न्हय. त्यामुळे शिक्षक दिसलो की पळटालेच जाले. अशा गांवांत ताची नियुक्ती जाली आनी ताणें वेगवेगळे प्रयोग करून अक्षरशः क्रांती केली. आयज तेज्या शाळेन प्रवेश बंद म्हणून फलक लावचो पडटा. तुमी मुद्दाम वाचा, युट्यूबार बी आसतले ताची म्हायती. त्या महिला शिक्षक खेर म्हणून आसा, तिणें तशेंच प्रयोग केले, जबरदस्त प्रयोग करून त्या दोगांकूय थारोवंक ना. खंयच्याच सरकारान, कितलींशींच सरकारां आयली आनी गेली, पण तांकां कोणी थारोवंक ना. म्हाका मागीर विचार पडलो काल रातीच, आमच्या गोंयांत असो एखादो शिक्षक कित्याक तयार जायना? राज्य पुरस्कार घेणारे खूब जातात शिक्षक,
ते राज्य पुरस्कार टिका करिना विश्लेषण करूंक जाय म्हणून हांवें स्वताचेच केले ते तुमकां लागू पडचे ना ते त्यामुळे कोण हे आमचे बरे उडयले चेअरमॅनान असो विचार येवपाची गरज ना मागीर आमच्या गोंयांत असो शिक्षक कित्याक तयार जायना म्हाका एक राज्य पुरस्कार मेळिल्लो शिक्षक मेळ्ळो खूब वर्सां पयलीं हांव म्हणलें तुवें अशें कितें केलें म्हणजे तो बरो संबंदांतलो आशिल्लो अरे तुरे तो त्यामुळे ताका विचारलें हांवें की म्हाका शॉकूच बसलो ताका राज्य पुरस्कार मेळना फुडें खूब वर्सांची पयलींची गोश्ट अरे म्हणलें तूं कितें राज्य पुरस्कार मेळपा खातीर कितें कितें केलें तें मातशें सांग म्हाका कित्याक खंय तरी नोंद करूंक जाय म्हाका तेणी सांगलें पण म्हाका तें खरें सांगपाचें जाल्यार पटोवंक ना राज्य पुरस्काराची अवमूल्यन जाली कशी दिसलें म्हाका सरळ सांगलें ताका हांवें पण आतां तरी तूं काम कर आनी पुरस्कार मेळ्ळा ताजें सार्थक कर ना रे 2 वर्सां चड मेळटा राज्य पुरस्कार मेळ्ळो जाल्यार 2 वर्सां हें तकलेंत ताका सोड तो विशय वेगळो पूण आमच्या गोंयांत असो इल्लेशें राज्य आमचें सगळ्यांत द स्मॉलेस्ट स्टेट इन द कंट्री कित्याक मेळना कारण अशी मनस्थिती आमची थोडक्यान सोंपयता दत्ताचें भाशण करूंक बरोबर न्हय अशी मनस्थिती जायत चल्ली आमच्या तरुण तुमी बरेचशे जाण तरुण आसात थोडेशे जाण ज्येश्ठ नागरीक जावपाच्या वाटेर आसात हे काम म्हजें तें काम म्हजें न्हय ही मनस्थिती भरपूर आयल्या सगळ्यांक ओवरऑल आनी ही येता तेन्ना डबके जावपाक संस्थेचे डबके जावपाक वेळ लागना डबके म्हणजे उदाहरण म्हणून म्हणटा उदक जर एकाच जाग्यार रावलें जाल्यार ते पिड्ड्यार जाता ते जराळी जाता किडे जाता उदक हे फ्लो चालू आसूंक जाय जाल्यार ते बरें रावता आनी ताजो उपयोग लोकांक जाता संस्थेचे तेच त्यामुळे गोवा म्हणून आमी कारण आमी शेवटी गोंयचे शिक्षक म्हणजे द मोस्ट इम्पॉर्टंट सेक्शन ऑफ द सोसायटी इतले हजारांनी भुरगे आमच्या हातीसर शिक्षण घेत आसतात आमी त्या दृश्टिकोन आमचो थोडोसो गांभीर्याचो आसूंक जाय फोकस्ड आसूंक जाय सामको की त्या दिखले तो जो शिक्षक आसा गोंयांत जी सोयी आसा ताच्या स्वप्नांत सुद्दां ते सोयी येवंक शकना अशा गांवांतलो तो शिक्षक आसा ताचे सारकें हांव कित्याक जावंक शकना अशे 1-2 शिक्षक तरी आमच्या गोंयांत आमकां पळोवंक मेळचे आमच्या कालखंडांत इतलीच आमची इच्छा आसता बाकी कितें जावपाचें आतां वेगवेगळे लोक वेगवेगळ्या स्थानाचेर आसतात पण दर कार्यक्रमाक उल्लेख करता विद्या प्रबोधिनी संस्था जर सगळ्या दृश्टीन सर्वश्रेश्ठ करपाची आसा आमकां गोंयांत जाल्यार संस्था म्हाज्या खातीर कितें करता हाच्या पेक्षा हांव संस्थे खातीर कितें करता हाचो विचार आनी अतिशय अत्यावश्यक आसा अशा कालखंडांत आमी आयज वावरतात आनी तातूंत आमकां तोंड लिपोवन भोंवचें पडटा पंतप्रधानांनी म्हटलें की मूं शिकपाकार घुमने पडता है म्हणजे त्यांनी विनोद म्हणून म्हणिल्लें पण खरेंच आमकां तशी परिस्थिती येवंक जायना ही पॅन्डेमीक कालखंड आयज ना फाल्यां सोंपतलोच वर्ग आयज ना फाल्यां चालू जातलें सगळ्या भुरग्यांची किलबिलाट हे चालू जातलें आमकां पळोवनूच जाता म्हणजे हीच शाळा अशी न्हय सरस्वती विद्यालय ज्ञानप्रसर्गा मोठ्यो संस्था हजारांनी 3-3 हजार भुरगे शाळेंत शिकतात आनी प्राण गेल्ल्या वरी सगळी इमारती हे परिस्थिती 100% बदलतली आनी बदल हो सारको नैसर्गीक सिद्धांत आसा
संस्थेचो जावं राष्ट्राचो जावं राज्याचो जावं समाजाचो जावं हो सिद्धांतूच आसा आनी ताच्या खातीर आमी जर तयार आसूंक जाय जाल्यार आमी पयलीं जी गंज आमच्या चडले आसतली ती पयलीं साफसूफ करून वेवस्थीत येणाऱ्या आव्हानांक सामोरे जावपाची आमची तयारी आसूंक जाय. काल एक कार्यक्रम आशिल्लो सारस्वती जिल्ल्यांत. त्या वक्त्यान म्हाकाच प्रश्न केलो एक प्रमुख पावण्यान की गेल्या वर्सा ह्याच कालखंडात आनी आयज म्हणजे डिसेंबर 18 डिसेंबर 2019 आनी 18 डिसेंबर 2020 हातूंत तुका कितें फरक दिसता असो प्रश्न केलो. म्हणजे तुज्या प्रती कितें तूं मनस्थितीन बरें आसा की असो ढेपाळेर आसा की पंक्चर आसा की डिस्ट्रेस आसा की स्ट्रेस आसा असो तांचे प्रश्न केलो. वेगवेगळ्या शिक्षकांक करतालो तो म्हाकाय केलो. हांव शिक्षकां मदींच शिकलो. एकदम गडबडलो. हांवें तसो विचारूय करूंक घातलो पण पटकन 2 मिनटांनी एक विचार केलो. हांव म्हणलें आय एम मोर डिसिप्लीन नाव. एक 2 उदाहरणां सांगली हांवें. पयलीं म्हणजे हांवें वर्तमानपत्रां वाचपाचेंच सोडून दिलें. शेवटचें वर्तमानपत्र हांवें 22 मार्चाक घेतिल्लें पुरू. ताच्या नंतर वर्तमानपत्र हाडूंकूच ना हांवें. जवळ जवळ 350 रुपया म्हयन्याक म्हाजे ते वाचले पयलीं म्हणजे. आनी दुसरें सुरवातीचे 8-10 दीस म्हाका त्रास जालो. अरे पेपरूय बंद जाल्ले पण 1-2 मेळटाले. पण आतां म्हाका जाली संवय आनी म्हाका कितें चुकलां अशें कांय दिसना. सगळे घटना कळटात. कितें जालें तें कळटा. कितें जावपाचें आसा तेंय कळटा. सगळें वेवस्थीत चल्लां. दुसरें समाजान शिस्त आयिल्ली अशें दिसता. 50% कांय जायना. शिस्त आमच्या थंय गोवेकर बेकरी म्हणून खोल्ली आसा. तुमकां खबर आसतली. खूब प्रसिद्ध. थंय तुफान गर्दी जाताली सकाळीं आनी आयतारा तर चड. पण आयज सगळे थंय लायनीन उबे आसतात आनी समोरच्या गिरायकाचे घेवन जाल्या शिवाय कोण ताका बायपास करिना. ही शिस्त देवानूच काडली आमच्या मदीं. आनी देवान खरें म्हणजे उपकार केले. त्या उपकाराची परतफेड आमी ही संस्था गोंयच्या एक नामांकीत संस्था करची ना की वेगवेगळ्या समस्याग्रस्त संस्था जाय जाल्यार अभ्यास करपाक हांगा धाडा अशी परिस्थिती करची न्ही आमी ह्या संस्थेचेर. इतलेंच तुमकां सांगपाचें आसा. आमी 1961 दत्ता हांव भारतीय सेना गोंयांत जाल्ल्या ती प्रत्यक्ष पळयलें आमी. ते साक्षीदार आसा. आनी 60 वर्सां नंतर सुद्दां आमी पळयतात स्वातंत्र्य दीन. त्यामुळे आमी सगळ्या प्रवासाचे आमी 2 जाण गोंयच्या प्रवासाचो साक्षीदार आसा. तुमकां भविश्य तुमचें आसा. आमचें न्हय. भविश्य संस्थेचें आसा. तुमी ताचो गांभीर्यान विचार करचो. इतलेंच तुमकां सांगता. परत एकदां शुभेच्छा दिता. तुमी स्वताची काळजी घेयात. भुरग्यांची काळजी घेयात आनी वैभवाक राज्य व्हरचें हाचे खातीर थोडेशे कश्ट चड करात. करतातच तुमी पूण थोडेशे आनी इल्ले करात. इतलीच तुमकां विनंती करता आनी म्हाजें भाशण सोंपयता. देव बरें करूं सर. इतिहासाची पानां परतितनाच आमच्या फुडाराच्या भविश्याचो वेध घेवपाचोय हो दीस आसा. विरांच्या त्यागाचें स्मरण करता आसतनाच तांच्यांनी पळयल्लीं सपनां पुराय करपाचोय हो वेळ आसा. आयज गोंयांत अनेक क्षेत्रांनी प्रगती केल्या. गोंयांत देशाची पर्यटन राजधानी म्हणूनय नामना मेळयल्या. पर्यटन राजधानी सांस्कृतीक राजधानी जावची हो हावेस वाडुया. आमच्या हक्का वांगडाच कर्तव्यांची जाणीव दवरुया. कवी मनोहरराय सरदेसायांच्या उतरांनी अजून आसात नाडपी हांगा, अजून आसात पिडपी हांगा. फुडाराचे तुमी दोगर तुमीच कशे रावले वगे.
गोंयकारांनो जायात जागे कार्यक्रम सोंपोवचे पयलीं उपकाराचे उलोवप करपाक येतात सर पृथ्वीराज कवठणकर. सुप्रभात, वंदे मातरम. माचयेचेर उपस्थित आयचे मुखेल सोयरे, आमच्याच परिवाराचे, आमच्याच हाय सेकंडरीचे श्री सुनील मेतर सर, हे आमच्या उतराक मान दिवन आयज आपली उपस्थिती तेंच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक लायली, त्या खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा सर. मॅनेजमेंटाचे अध्यक्ष श्री संजय बालावकर सर, श्री दत्ता नायक सर, राजकुमार देसाई सर, हे सुद्दां आमच्या आयज कार्यक्रमाक उपस्थित रावले, तांकां सुद्दां देव बरें करूं म्हणटा. माचयेर उपस्थित सगळ्या विभागाचे हेड्स, स्टाफ, टिचींग, नॉन टिचींग अशे सगळे तुमी आयज आमच्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले, कार्यक्रम यशस्वी केलो, त्या बद्दल तुमचे सुद्दां देव बरें करूं. तशेंच कार्यक्रम घडोवन हाडपा खातीर ज्यांच्यांनी मदत केली तांकां सुद्दां देव बरें करूं. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक आयच्या गोवा मुक्ती दिनाच्यो शुभेच्छा. सगळ्यांक परत एकदां देव बरें